बाबा केन्ना जातलो रेडी आनी कितलो जाला काम हे? हे काय फुडें आतां रस्तो पळय वयर चडला न्हू थिंगासर एक घेतला तिका 3 पायपांनी हां तो तर घेत न्हू तो आमकां चड इम्पॉर्टंट तो तर घेत न्हू तें उदीक सगळें स्रेला कडेन बाय पळय धरण उरला न्हू तें सगळें सर्क्युलेट जावन न्हू ते दर्याक वयतलें आनी ताका एक 5-6 वर्सांनी तें क्लीन जातलें. आतां तें उदीक कुसलां आनी हे सायडच्यान तूं आतां हें पयलां तें न्हू हें सगळें उदीक कुसलां स्टँडर्ड जालेलें आहा कित्याक ती पायपां घातलेली ती जॉगाप जालेली आहा. आतां हें उदीक जें येता न्हू हें चिंबलच्या पासून उदीक वाहनी हिंगा पावता. ओके गव्हर्मेंट आतां मिलिटरी कडले बांबोई मेडिकला कडले ते दोंगरबाजी कडेन सगळे उदीक कुंड्याच्यान ते आमचे मानशेक वचोंक जाय. हे मानशेक वचनासले फाटल्या दिसांनी आमच्या ऑनरेबल आमचो WRT मिनिस्टर तेणें म्हाका बऱ्यांत बरो हेल्प करून 3 चेनीची मिशिनां दिलीं आनी हे सगळें हांवें 3.5 पायपांचेर हें चलतालें. एका टोटल पायपाट 200 आहा 3.5 पायपाचेर ते चलताले. आनीक दुसरें म्हणल्यार कितें जालें वाडी एक ते पयलो एक रस्तो आहा वाडीचो रस्तो कितें जालो तो त्याच्या वयल्यान उदीक वयतालें आनी कोणाक गमना तें उदीक कित्याक वयतालें तें मात तें उदीक कित्याक वयतालें जेन्ना हिंगा पायपां उदीक बंद जालें हें उदीक अशें सारकें हालवा कडल्यान सरोन ते कानांतल्यान भितर सरोन मागीर ते वाडीच्या रोडांतल्यान सरोन एक वाडीचो हेजो मानशेचो एक कान आहा व्हडलो 4 मिटर रुंदी 4-5 मिटर ते सायडीच्यान तें उदीक दर्यान वयतालें. ताका लागून कितें जाता हें उदीक कुसता तें पयलां आनी म्हाका नाका हिंगा तें कुसलेलें चड चड इम्पॉर्टंट काम आमच्या गांवचें. ओके आनी हें सगळ्यांक करूंक पावलां आमच्या गांवच्या लोकांक लागून तेणी म्हाका निवडून हाडला म्हणून हांवें करूंक पावलो. सो आतां कलवट तुमचो केदो व्हडलो हो म्हाजो 3x4 आनी तो आहा तो म्हाजो 4x4 येता. सो 2 आहा हो एक आनी एक आहा. रस्तो पळय वयर चडला न्हू थिंगासर तो इम्पॉर्टंट ना. कितले एस्टिमेट आहा दोनी हेजो? दोनी हेजो न्हू मोर दॅन 3.5 कोटीचो हो एस्टिमेट. ओके आतां तो कलवट जालो न्हू हें उदीक सगळें सर्क्युलेट जातलें आनी अशेंच म्हाका न्हू 1 2 आनीक एक 3 कलवट व्हडले जाय. ते 3 कलवट आमच्या गांवांत जर पडले न्हू जाल्यार आमचें हें उदीक हिंगा धरपाचें आनी कुसचें ना आनी कुसचें आनीक फ्युचराक आमच्या लोकांक आमच्या जनरेशन्साक हें बरें जातलें जाल्यार आनी फ्युचराक हें करूं आतां हांव करिना न्हू म्हाका दिसना हें कोण केन्ना करतलो. आनी आमच्या उबे दाड्यार एक हें आहा न्हू शेत आहा तें आतां इल्ल्याचें किल्ल्या उदीक वचत ना आनी बोंदरार जो आमचो अंडरपासा कडेन जो रस्तो भायर सरला थिंगा आमचो एक कान आहलो गमलें न्हू एक यू टायप आहा गमलें न्हू आर्क कलवट तो तेज्या वयल्यान हो सर्वीस रोड गेला तो पुरवला थिंगासरी व्हडलो एक व्हडलो कान जावं 4x4 कित्याक थिंगा पायपलायनी गेल्या थिंगा आमचें हें आहा ट्रान्सफॉर्मर आहा. सायज इन्स्पेक्शन कसलें आशिल्लें तुजें? हें हांव हिंगा पळोवपाक गेलोलें सारकें करता आनी ते इंजिनियराक सांगून तें काम हांव चालू करपाक म्हणून येयलोलो ताका सांगपाक. मात कितें जालां न्हू दोनी काम चालू केली जाल्यार एक्सपोजिशनाक आमकां त्रास जावंक ना ताका लागून हांव टेम्पररी आतां हो पयलो करता कित्याक पावसाच्या पयलो हो जर जालो एटलीस्ट उदीक तरी हिंगा वयतलें ताका आमच्या हेका मानशेक आनी हो केन्ना देखून कंप्लीट जातलो? हो आमचो बाय जून म्हणल्यार काबार एंड ऑफ मे कित्याक आमकां पावसाच्या पयलीं हो जावं